इसायास 52 जेरुसलेमाची सुटका. उठ सियोना उठ, बोळाची नेसवण घालून ये, नाजूक सुंदर वस्त्रां नेसून ये. जेरुसलेम पवित्र शारा, कारण सुनोत ना केल्लो वो अशुद्ध कोणूच या फुडें तुजे भितर आनीक पांव घालचो ना. उठ कोयदी जेरुसलेम, तुजी धूल फाफडून उडय. सियोनाचे कोयदी धुवे, तुजे मानेवेल्यो सांकळी काडून उडय. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर, तुका फुक्या विकून दिल्ली, फुक्या तुका मुक्ती मेळटली. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें सांगता, मागां म्हजी पोरजां इजिप्तांत देंवन गेली आनी पोरकी पोरजां कशी थंय रावली. मागीर आसिरियेन कारोणाविरेत तांचेर जुलूम चलयलो. म्हणटच कितें करचें आतां, उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे पोरजेक फुक्या उबान व्हेली देखून तांचे धोनी आपूण जिखले म्हूण आरोडटा, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी दर दिसा थांबनासतना म्हज्या नांवाची निंदा करीत आसा. देखून आतां म्हजी पोरजां म्हजें नांव ओळखूंक पावतली आनी ह्याच पासत तो दीस पावतोच जो तिका अशें म्हणटा, हो पळय हांव हांगा आसां, तो हांवूच म्हूण तिका गमून येतलें. मुक्तीचें बाकीत. कितलीं म्हूण सोबीत पावळां तीं दोंगरा वयल्यान चलून येतात ताची. शुभ संदेश तो घेवन येता, दिवंक येता शांतीची खबर, सोडवण परगट करता. सियोनाक तो अशें म्हणटा, तुजो देव राजवट चलयता. आयक तुज्या पारेकारांचो ताळो, ते आपलो ताळो बराबर उबारतात, व्हडल्यान आपलो आनंद गायतात. कित्याक सर्वेस्पर सियोनाक परतून येता तो आपल्याच दोळ्यांनी ते पळयतात. घट्टान जाल्ल्या जेरुसलेम, जय जय आड्डून गाव. आख्ख्या शारांत गाजूं दी तुज्या आनंदाचे उलास, कारण सर्वेस्पर आपले पोरजेक घोटाय दिता, जेरुसलेमाक सोडयता. सगळ्या राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार सर्वेस्पर आपलो पवित्र बावळो झुजाक तयार करता आनी पृथ्वेच्या सिमापर्यंत समेस मनशां आमच्या देवाची सोडवण पळयतली. चलात चलात, थंयसरलीं भायर सरात, कसलेच मेळे वस्तूक हात लावं नाकात. थंयसरलीं भायर सरात, सर्वेस्पराचीं आयदनां वाहितोल्यानो निथळ जावन येयात. पूण तुमी धांवन धांवन वेचिनात, पार काडून भायर सरचिनात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचे फुडें वेतलो आनी तुमचे फाटल्यान आसतलो इस्रायेलाचो देव. सर्वेस्पराच्या सेवकाचें 4थें गीत. पळयात, म्हज्या सेवकाक येश मेळटलें, तो व्हडतो आनी श्रेश्ठ जातलो, भोव उंच पावतलो. मनशाचें रूपूच ताका नासलें, नदरेक तो इतलो सोब नासलेलो जाल्लो की ताका पळोवन लोक सारकोच थोटाकतालो. तशेंच आतां जायतीं राष्ट्रां थोटाक जातलीं आनी ताचे मुखार राजा जाप नासतना उरतले. कित्याक कधीच सांगूंक नासलोली घडणी ते पळयतले आनी केन्नाच आयकूंक नासलोली वोस ते देखतले. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.